As part of the anniversary celebration, GoAndSave would like to thank its customers. Chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-008-0104. Lagna nonani pahili navra ani vakleche samupadeshan jatle, ashi maiti vij mantri Nilesh Kabral hani dilli. Mat paksha mun amkao nirnay chukicho asa ashe dista, mun bhajapache pradeshadhyaksh Sadanand Sheth Tanavade hani mala. Mantri Nilesh Kabral hanche vayaktik mat asuyeta, मत पक्ष म्हूण पळयत जाल्यार हो निर्णय चुकीचो आसा अशें ते मुखार उलयले. ह्या संबंदांत आपणें मुख्यमंत्र्यां कडेन उलोवणी केल्या आनी मुख्यमंत्री फुडलो निर्णय घेतले म्हूण ते मुखार उलयले. म्हजे एज अ पार्टी म्हणून आमी ते पळयतकच आमकां ते बरोबर दिसूना, त्यामुळे पार्टीचो ह्या बाबतीत एक वेगळो हे आसा की आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या की गोंया भितर एक गोष्ट बरी आसा की सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक सिव्हील रजिस्ट्रेशन हे कंपलसरी आसा पहिली पासून. जी बरी गोष्ट आसा, संबंद देशभरांत कॉमन सिव्हील कोर्ट हो गोंया भितरूच आसा आनी एक बरी गोष्ट आसा. आनी त्यामुळे अप टू रजिस्ट्रेशन ठीक आसा, पूण ज्या तरेन मिनिस्टरान जर कितें पयर डिक्लेअर केलें की काउन्सिलींग बिफोर रजिस्ट्रेशन कंपलसरी हो चुकीचो निर्णय आसा असो म्हाका दिसता. तेजें वैयक्तीक मत आसूं शकता, पार्टीचें त्या संदर्भातलो निर्णय जो आसा तो आमी मुख्यमंत्र्याक सांगिल्ले आसा. मुख्यमंत्र्याक सांगलें आमी लोकांक लग्न करपाक रजिस्ट्रेशन पुरतेंच तितपर्यंत ठीक आसा, बाकीचें काउन्सिलींग जें आसा की तेका गोंयान एवरेज 10,000 वर्साक लग्नां जातात आनी साडे 10,000 म्हणजे 20,000 न्हवरो आनी व्हंकल धरली जाल्यार, आनी त्यामुळे ह्या लोकांक तुमी काउन्सिलींग वगैरे ह्या हातून तेंच्यांनी पडचें न्ही. जेका काउन्सिलींग जें आसता तें तेचो आवय बापूय आसत, घरांतलो एल्डरली पर्सन जो आसा तोच खऱ्या बऱ्या तरेन काउन्सिलींग दिवपाक शकता. आनी सरकारचें काउन्सिलींग कंपलसरी केलें म्हणून डायवोर्स कमी जातले अशें ना. एवरेज संबंद देशभर सगळे 0.24% हो डायवर्स रेट आसा, गोंया भितर तो 18% 0.18% आसा. आनी ताका लागून हजारभर लग्न जर जाले आसा जाल्यार 13 लग्नां एवरेज डायवर्सा करतात. आनी ती केवळ काउन्सिलींग जाली म्हणून भितरल्यान सुदारणा जातली अशी ना, ती वेगवेगळ्या कारणांक लागून जावं शकतात. आनी ताका लागून तें कंपल्शन आनी एक दुसरे लोकांक लग्न जावपाक आनी एक लोक परतून एकदां सरकारी डिपार्टमेंटान वचून लोकांनी परत वचून फावटी मारप हें कृपा करून करचें न्ही अशें आमकां दिसता. आनी म्हणून आमी मुख्यमंत्र्याक सांगिल्लें आसा की तो जो कंपलसरी कायदो जो कितें म्हणटा हो कायदो तितल्या पर्यंत थांबयात, फुडें व्हरूं नाकात, कारण हातून कांय भितरल्यान व्हडलें कितें वेगळें जातलें अशें ना. आनी त्यामुळे लोकांक त्रास जाता अशें गोश्टी जावं जायना अशें आमकां आमच्या पार्टीचें मत आसा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विलियम रॉड्रिक्स, पणजी.